Did you know that finding your perfect match can be a challenging quest, even in ancient times? What if we told you there's a story that perfectly illustrates this idea? In today's video, we're diving into the biblical tale of Isaac and Rebekah, exploring whether they truly found their perfect match. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 24. आता आब्राम म्हातारो जाल्लो आनी ताची पिराय बरीच चड जाल्ली. सगळे वाटेन देवान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. आपल्या घरांत सर्वा मदल्या म्हाताऱ्या सेवकाक आपल्या सगळ्या आस्ते मालाच्या कारभाऱ्यांक ताणें सांगलें, तुजो हात म्हज्या जांगला पोंदाक दवर. आतां हांव रावतां त्या कानानकार लोकाच्या दुवा मदली म्हज्या पुताक बायल विचून काडचो ना म्हूण सर्वेस्पराच्यान, सर्गीच्या देवाच्यान आनी प्रितुमेच्या देवाच्यान तुवें सोपूत घेतलोलो म्हाका जाय. परतेंच जाल्यार म्हज्या देसांत आनी म्हज्याच घराण्याशीन वच आनी म्हज्या पुता इजाकाक एक बायल विचून काड. सेवकान जबाब दिलो, घडये ती बायल ह्या गांवांत म्हजे बराबर येवंक कबूल ना जायत. तशें जाल्यार ज्या देसा थावन तूं आयलाय त्या देसांत तुज्या पुताक हांवें परतून व्हरचो? आब्रामान ताका म्हळें, पळय, म्हज्या पुताक थंय केन्नाच व्हरूं नाका. सर्वेस्परान, सर्गीच्या देवान आनी प्रितुमेच्या देवान म्हज्या बापायच्या देसांतलो आनी कुटुंबांतलो म्हाका भायर काडलो आनी हो देस म्हजे सोस्तीक दितलो म्हूण ताणें सोपूत घेतलो. आतां थंयसरली म्हज्या पुताक एक बायल तुवें विचून काडूंक तो तुजे मुखार आपल्या दुताक धाडटलो आनी ती बायल तुजे बराबर येवंक कबूल ना जाल्यार म्हज्या सोपुतांतलो तूं सुट्टलोय. कितेंय जावं, म्हज्या पुताक मात थंय परतो व्हरूं नाका. तर त्या चाकरान आब्रामाच्या जांगला पोंदाक आपलो हात दवरून आपल्या दोनयाक देवा मुखार उतर दिलें. हो चाकर आपल्या दोनयाची 10 उटां घेवन नाहोर रावतालो त्या शारांत मेसोपोटामियाचे उत्तरेक गेलो. थंय पावलो तेन्ना दोनपार जावन गेल्लो. ह्या वेळार वाड्यांतल्यो अस्तोऱ्यो उदकाक भायर सरताल्यो. ताणें आपल्या उंटांक शाराच्या दारवट्या भायर एक बांय आसली थंय विसव घेवंक दिलो आनी ताणें अशें मागणें केलें, सर्वेस्परा, म्हज्या दोनया आब्रामाच्या देवा, आयज म्हजें काम यशस्वी कर. म्हज्या दोनया आब्रामाचेर तूं प्रसन्न जा. शारांतल्यो तोरण्यो धाकट्यो अस्तोऱ्यो उदक व्हडूंक येतल्यो. ते बांयशी हांव आतां आसा. तातले एकलेक हांव अशें म्हणटलो, तुका मानता जाल्यार म्हाका उदक पिवंक तुजो कळसो मातशें सकला काड. जर ती म्हणत जाय तितलें पिये आनी तुज्या उंटाकूय पिवंक उदक काडून घालता, ती तुज्या सेवका इजाकाक तुवें विचून काडलोली ओकोल ती जावं. अशें घडत जाल्यार म्हज्या दोनयाक तुवें कोनवाळाय दाखयली म्हूण म्हाका कळून येतलें. हें
ताचे मागणे सोंपच्या आदींच रेबेका आपल्या खांदार एक कळसो घेवन थंय पावली. ती बेतुएलाची धूव, नाहोर आनी मिल्का हांची नात, आनी नाहोर तर आब्रामाचो भाव. रेबेका भोव सोबीत तोरणी धाकटी अस्तोरी, आनी खंयच्याच दादल्यान तिका वळखूंक नासली. ती बांयत सोकला गेली आनी आपलो कळसो भरून वयर आयली. त्याच बराबर आब्रामाचो चाकर तिचेशी धांवून गेलो आनी तिका म्हणलें, कृपा करून तुज्या कळशांतलें म्हाका इल्लें उदक पिवंक दी. तिणें म्हणलें, पिये म्हज्या दोनया. तिणें रोखडोच खांदावयलो कळसो काडून हातांत धरलो आनी ताका उदक पिवंक दिलें. ताका पिवंक दिले उपरांत तिणें म्हणलें, तुज्या उंटांकूय तांणी पोटभर पियोवपा इतलें उदक हांव काडून दितां. मागीर तिणें सडसडीत कळशांतलें उदक कळंबेंत रोखयलें आनी आनीक उदक काडूंक बांयचेर धांवत गेली. अशें तिणें सगळ्या उंटांक उदक पिवयलें. तेन्ना तो दादलो अजापून गपचूप तिका पळयत रावलो. सर्वेस्परान आपलो प्रवास सुफळ केला वो ना काय म्हूण तो चिंतूंक पडलो. उंटां उदक पियेल्या उपरांत त्या मनशान अर्द शेकेल वजनाची भांगाराची एक नोट तिच्या नाकाक घाली आनी तिच्या हातांत घालपा खातीर 10 शेकेल वजनाची 2 कांकणां घातलीं. आनी ताणें म्हणलें, बाय, तूं कोणाची धूव? तुज्या बापायच्या घरांत आयची रात सारूंक आमकां इल्ली सुवात मेळत जाल्यार उपकार करून सांगशी. तेन्ना तिणें ताका सांगलें, मिल्काच्या पोटांत नाहोराक जल्मलोल्या बेतुएलाची धूव हांव. तिणें ताका आनीकूय सांगलें, आमगेर तोंड आनी करोड जायतें आसा, रावपाक जागोय आसा. तेन्ना त्या मनशान आपली तकली बागोवन सर्वेस्पराक नमस्कार केलो आनी ताणें म्हणलें, म्हज्या दोनयाचो आब्रामाचो सर्वेस्पर देव सदोव जावं. ताणें म्हज्या दोनयाचेर आपली दया दिवपाचें जावं. आपलें खरेंपण दाखोवपाचें सोडून दिवंक ना. सर्वेस्परान म्हाका नीट वाट दाखोवन म्हज्या दोनयाच्या भावाच्या घरांत पावयलो. तेन्ना ते चलयेन धांवून वचून आपले आवयच्या घरच्यांक ती घडलोली खबर सांगली. रेबेकाक लाबान नांवाचो एक भाव आसलो. तो बांयचे लागीं आसलोल्या त्या मनशा कडेन धांवत गेलो. ताणें नोत आनी आपले भयणीच्या हातांतलीं कांकणां पळयलीं आनी म्हाका त्या मनशान अशें सांगलां ही उतरां रेबेकाच्या तोंडांतलीं आयकलीं तेन्ना तो त्या मनशा फुड्यांत आयलो. तो बांयकडे आपल्या उंटा बोगलेक उबो आसलो. तेन्ना ताणें म्हणलें, सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आसलोल्या भितर ये, भायर कित्याक उबो आसा? हांवें तुजे खातीर घर आनी तुज्या उंटा पासत जागो तयार केला. मागीर
तो मनीस घरांत आयलो. लाबानान उंटा वयले सामान देंवयलें आनी तांकां तोंड आनी कोरोड घाले आनी ताका आनी ताचे बरोबर आसलोल्या मनशांक पांय धुवंक उदक दिलें. ताच्या फुड्यांत जेवण वाडून दवरलें तेन्ना तो उलयलो. हांव कित्याक आयलां तें सांगचे पयलीं हांव जेवचो ना. आनी ताणें सांगलें, उलय. ताणें म्हणलें, हांव आब्राहामाचो चाकर. सर्वेस्परान म्हज्या दोनयाक आशिर्वादान भरला. तो व्हडलो जाला. ताणें ताका गोरवां, मेंढरां, भांगार, रुपे, चाकर, चाकरणी, उंटां आनी गाडवां दिल्यांत. म्हज्या दोनयाची बायल सारा. तिका म्हातारपणार ताचे वरवीं एक पूत जालो आनी ताका ताणें आपणाकडेन आसा तितलेंय दिलां. आनी म्हज्या दोनयान म्हाका सोपूत दिवंक लावन सांगलां. ज्या कानानच्या देसांत हांव रावतां तांच्या चलयांतलें कोणाकूय म्हज्या पुताची पोतीन करून हाडचो ना. पूण तूं म्हज्या बापायच्या घरा वच आनी म्हज्या सोयऱ्या दायरां भितरली एक व्हंकल म्हज्या पुताक सोदून हाड. तेन्ना हांवें म्हज्या दोनयाक म्हणलें, घडये ती बायल म्हजे बरोबर येवंक कबूल जायना जाल्यार. पूण ताणें म्हाका सांगलें, सर्वेस्पर म्हज्या सामकार आसा अशें समजून हांव चलतां. तो आपल्या दुताक तुज्या सांगाताक धाडून तुजो प्रवास सुफोल करतलो. हे वरवीं म्हज्या पुताक म्हज्या कुळांतली आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांतली व्हंकल हाडूंक तूं पावतलो. तूं म्हज्या सोयऱ्या दायरांगेर पावतच म्हज्या सोपुतांतलो तूं मेकळो जातलो. जर तांणी चली दिना म्हणल्यारूय तूं म्हज्या सोपुतांतलो सुट्टलो. हांव आयज ते बांयकडेन पावलो तेन्ना उलयलो. म्हज्या दोनी आब्रामाच्या सर्वेस्पर देवा, हांवें जो प्रवास केला तो सुफळ करपाचो आसा जाल्यार हो पळय हांव उदकाचे बांयचे बोगलेक उबो आसा. आनी अशें घडूं येवं. उदक व्हरूंक जी चली येतली तिका हांव म्हणीन, उपकार करून तुज्या कळशांतलें थोडें उदक म्हाका पिवंक दी. आनी तिणें म्हाका सांगत, तूं पिये आनी हांव तुज्या उंटाकूय उदक हाडटां. तर तीच म्हज्या दोनयाच्या पुताक सर्वेस्परान निर्मिलोली पोतीन जावं. म्हज्या मनांतल्या मनांत हांव म्हणटालो ते सोंपचे आदींच रेबेका खांदार शिडी घेवन थंय आयली आनी बांयत देंवून उदक भरलें. आनी हांवें तिका म्हणलें, म्हाका इल्लें उदक पिवंक दी. तिणें रोखडीच खांदावयली शिडी काडून हातांत धरली आनी म्हणलें, तूं पिये आनी तुज्या उंटाकूय पिवंक हांव उदक दितां. तेन्ना हांव उदक पियेलो आनी तिणें उंटाकूय उदक पिवंक दिलें. मागीर हांवें तिका विचारलें, बाय, तूं कोणाची धूव? तिणें सांगलें, नाहोरा वरवीं मिल्काक जाल्ल्या बेतुएलाची धूव हांव. तेन्ना हांवें तिच्या नाकाक नथ आनी हाताक
कांकणां घालीं. साश्टांगी पडून हांवें सर्वेस्पराक नमस्कार केलो आनी सर्वेस्पराक म्हज्या दोनया आब्रामाच्या देवाक हांवें वाखाणलो, कित्याक ताणें म्हज्या दोनयाच्या पुताक ताच्या भावाचे धुवेक विचून काडूंक बरेपणान म्हाका पावयलो. आतां म्हज्या दोनयाक बरेपण आनी भलेपण दाखोवंक तयार आसाय जाल्यार म्हाका सांग, नाजाल्यार ना म्हूण सांग, आनी कितें करूंक जाय तें हांव पळयतलों. लाबानान आनी बेतुएलान जबाब दिलो, हे सर्वेस्परा थावन येता. ओय वो ना म्हणूंक आमच्या हातांत ना. पळय, रेबेका तुजे मुखार आसा. तिका घे आनी चल. सर्वेस्परान फर्मायलां तशें तुज्या दोनयाच्या पुताची ती बायल जावं. आब्रामाच्या सेवकान तांचे हे शब्द आयकले तेन्ना जमनीर सरपटून पडून सर्वेस्पराक नमन केलें. मागीर त्या सेवकान रुप्याचे आनी भांगाराचे दागिने आनी वस्त्रां भायर काडून रेबेकाक दिलीं. ताणें तिच्या भावाकूय आनी तिचे आवयकूय मोलादीक वस्तू दिल्यो. मागीर तो आनी ताच्या सांगाताक आसलोले ते मनीस जेवले आनी पियेले आनी ती रात थंयच काडली. सकाळीं ते उठले आनी ताणें सांगलें, म्हाका परत म्हज्या दोनयागेर वचूंक दी. तिच्या भावान आनी आवयन म्हणलें, चलयेक आमच्या फुड्यांत थोडे दीस 10 दीस पूण आसूं दी, मागीर तिच्यान वचूं येता. मागीर ताणें तांकां सांगलें, म्हाका आडाय नाकात. सर्वेस्परान म्हजो प्रवास सुफळ केला, देखून म्हाका म्हज्या दोनयाशी वचूंक दियात. तेन्ना तांणी म्हणलें, आमी चलयेक आपोवन ती कितें म्हणटा तें विचारुया. तांणी रेबेकाक आपयली आनी विचारलें, ह्या मनशा बराबर वचूंक तूं तयार आसाय? तिणें म्हणलें, ओय आसा. म्हणटच तांणी आपले भयणीक रेबेकाक तिचे नोर्शी बरोबर आनी आब्रामाच्या सेवका आनी ताच्या मनशा सांगाती वचूंक दिली. रेबेकाचेर तांणी ह्या उतरांनी आशिर्वाद घालो, आमचे भयणी, ओजारांच्या ओजारांनी तूं चडोन वाडोन वच. तुज्यो पिणकां आपल्या दुस्मानाचे दारवटे आपल्या ताब्यांत करूंक पावूं. रेबेका आनी तिची चाकरां उबी रावलीं आनी उंटांचेर बसून त्या मनशा फाटल्यान गेलीं. रेबेकाक घेवन सेवक आपले वाटेक लागलो. इसाक नेगेबांत जियेतालो. एकदां तो लाई रोयकी बांय आसा त्या अरण्यात आयलो. सांजेच्या वेळार शेतांत भोंवडी मारतालो तेन्ना ताणें आपली नदर उबारली आनी उंटां येतात तीं देखलीं. रेबेकान दोळे उबारून इसाकाक पळयलो. आपल्या उंटावेली तिणें उडकी मारली आनी सेवकाक विचारलें, शेतांतल्यान आमकां मेळूंक येता तो कोण? सेवकान जबाब दिलो, तो म्हजो दोनी. तेन्ना तिणें रुमालान आपलें तोंड धांपलें. सेवकान
इजाकाक सगळी खबर सांगली आनी इजाकान रेबेकाक आपल्या तोंबूत व्हेली आनी तिका आपली बायल करून घेतली आनी ताणें तिचो मोग केलो आनी हे भाशेन आपले आवयच्या मरणान ताका दूख भोगलोलें ताचे स्वातेर ताका बुजवण मेळ्ळी. If you enjoyed this exploration of Isaac and Rebekah's story, be sure to check out our other videos on biblical tales and share your thoughts in the comments below.